सर्वेस्परा देवा, तुझे पुर्जीचो ताळो उलो आनी विलाप, विनवणी आनी मागणे तुझ्या कानार पडटा. तुझे पुर्जीचो ताळो उलो आनी विलाप आनी विनवणी आनी मागणे तुझ्या कानार पडटा. देखून आसपास सांडलेली जडीमडी शी पडलेली पडसा तुका आश येता, तुका ताण येता. दोनिया इस्रायल पडसा ताणेली, भुकेली आपल्या रुसराक पडूंक आश येताली. स्तोत्रांचे पुस्तक 60:1. ही पोरजीचे मागणे आनी विलाप हांगासर मेळटा. हे वेळार हे मागणे आमचे करूया आनी आमच्या जिवे देवाक बुजूया. देवा म्हजो उलो आयकून घे, म्हजी विनवणी कान दी. देवा म्हजो उलो आयकून घे आनी म्हजी विनवणी कान दी. पयस पयस पावलां तुका उलो मारता. म्हजें काळीज विरगून वेता, म्हजें काळीज विरगून वेता. ऊंच कडपार म्हाका उबारून दवर. ऊंच कडपार म्हाका उबारून दवर. तूं म्हजो आसरो, म्हजे दुस्माना आड तूं म्हजो गोट किल्लो. तुज्या तुंबून सदांच म्हाका बिराड दी. तुज्या पाकोट्या खाल म्हाका आसरो दी. तूं देवा म्हजें मागणें आयकताय. तुका बुसोल्यांची दायज म्हाका दिताय. तुका बुसोल्यांचें दायज म्हाका दिताय. राजाची जिवीत लांब लांब कर. पिणका येवं पिणका वचूं तरी तांची वर्सां तोगून तोगून. सदांच देवा मुखार सिंहासनार बसून रावूं. सदांच देवा मुखार सिंहासनार बसून रावूं. तुज्या मोगान आनी विस्वाशीपणान तांची तूं राखण करताय.
असो हांव सदांच तुज्या नांवाची किर्तन गायतलो. असो हांव सदांच तुज्या नांवाची किर्तन गायतलो. आनी दिसपट्टी तुज्यो आंगवण्यो पाळटलो. आनी दिसपट्टी तुज्यो आंगवण्यो पाळटलो. म्हजें काळीज तुका आशेता देवा. म्हजो आत्मो तुका तानेला देवा. सगळें म्हजे काळजान, सगळें म्हज्या मनान हांव तुका सासंगी पडटा देवा. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All that I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. देवा म्हज्या रोजदारा, देवा स्वर्ग आनी संवसाराच्या घडणारा, आख्खें ब्रह्मण तुवें रोसलां देवा. हे ब्रह्मणाचो तूं दोनी, खाला पडलोल्यांचो तूं सुरवंडार, जिवितांत सगळ्या सांडलोल्यांक तूं वाट सोत आनी जिवीत. दुनिया तुका हांव नमान करता. सगळ्या काळजान तुका मान दिता. सगळी सक्तीन तुजी भुजवण करता. सगळे म्हजी घरान आसा ते प्रश्न, जिवितान आसात त्यो अडचण्यो अवघडायो, जी परिस्थितीन हांव फुडो करता ती परिस्थिती तुका भेटयता. दुनिया हॉस्पिटलान कश्ट जातात, श्वास घेवंक कश्ट जातात, जिवितान मरणा मदें झुजतात. गरीबसाणीक लागून, जेवणाक खाणाक लागून, फावो तो जॉब ना देखून, कोविड पिडेक लागून, जिवितांतल्या काळोखाक लागून जी भाव आनी भयणी झुजतात तांकां
तुझ्या पायाशी धरता दुनिया. हालेलुया, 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 Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All that have within me, I give you praise. All that I adore is in you. This is my desire to honor you. Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. This is my desire to honor you, to honor you, Lord, with all my heart, Lord, with all my heart, I give you praise. I give you praise, Lord, all that within me, all I have within me, I give you praise. I give you praise. All that I adore, all that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every moment I'm breath I take, every moment I'm away, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your ways in me. Bienakata. Bienakata. Jivitan Sandlolinu Bienakata. Book of Isaiah, chapter 35, verse 1 to 10. तुमच्या जिवितान सगळे स्वाटांनी हाल्लोली सांडलोली शे दिसता बियेनाकात. Your heart is troubled. बिकुड्या कासनो बियेनाकात. तोकलोल्या हातानो धीर घेयात. कडकडल्या दोंपरानो धीर घेयात. तुमचो देव हो पडे तुमचे सांगाताक आसा. तुमचो देव तुमच्या सांगाताक आसा. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone.
every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, oh Lord. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, oh Lord. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. दुनिया म्हजी काळीज तुका समर्पिता. म्हजे उचाबोर जाल्ले मौन तुका भेटयता. सगळे वाटांनी हांव हाल्लां सांडलां. दुनिया एक एक श्वास घेताना तुजी वाखाणी करता. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, Lord. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, oh Lord. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, Lord. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाच्या इश्टानो आनी केरी भशेन हे देवाची उतर आयकतल्यानो क्रिस्ताची शांती मोग पदवी आनी सोबती तुमच्या जिवितान तुमच्या घरान तुमच्या वावरान तुमच्या वस्कोतायेन आयज आनी सदां काल आसूं. हालेलुया.
Hallelujah. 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 भावनो भयणो वावरान जिवितान जायते बावडे आमी हारता. कोण हारतले थोडे म्हणटात म्हजें कामूच हारपाचें. आय एम अ लुजर ऑन दिस अर्थ. God created me only to lose, nothing else, only to lose. देवान वडे म्हाका रोसला जाय सगळेच वाटांनी हांव हारूंक, सगळेच वाटांनी हांव साणूंक आनी सगळेच वाटांनी हांव कुसटूंक. अशें चिंतले तरणाटे, अशें चिंतले भाव आनी भयणी. हे वेळार हे भावांक आनी भयणींक जेजूच्या पांयशी दवरता हांव आनी जेजूची जुयत, जेजूची पदवी आनी शक्ती मागता हांव. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हीच खबर बागेवन पावलो गालिस्करांक अशें चिंतोल्यांक सांगता. Galatians chapter 5 verse 1. आमी आतां स्वतंत्र जाल्यात. वी आर फ्री. आमी आतां स्वतंत्र जाल्यात. कित्याक क्रिस्तान आमकां स्वतंत्र केल्यात. कित्याक क्रिस्तान आमकां स्वतंत्र केल्यात म्हणटकूच तीर रावात. तीर रावात आनी नव्यान गुलामपणाचें जून तुमचेर घेवं नाकात. देवान आमकां स्वतंत्र केल्यात देखून परतून पातकाचे गुलामपणाचे काळोखाचें जूं तुमचेर घेवन तुमी गुलाम जावं नाकात. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनो आनी भयणो, क्रिस्तान आमकां स्वतंत्र केल्यात. क्रिस्तान आमकां जैत सोडून दिला. जेजू क्रिस्तान आमकां जैत दिला. जेजू क्रिस्ताची जैत आमी एक एकट्यान अनुभवूंक फावो. तुज्या जिवितांत तूं हारलाय अशें दिसता, तुज्या जिवितांत तूं पडलाय अशें दिसता, भियेनाका. कोणी पातकांत तुका खाला उडयला, कोणी तुज्याच चुकींनी तुका खाला उडयला, कोणी जी वाट तूं चलतालो ती संवसाराची देंवसाराची पातकाची वाटेन तुका खाला उडयला, भियेनाका. हे वेळार तुका सोडून दिवंक आनी देवीक पदवी आनी शक्ती लाभूंक जेजू ओपडे ह्या उंड्याच्या रुपान आसा. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेजून आमकां स्वतंत्र केली. जेजून आमकां स्वतंत्र केली आनी जेजू आमकां आयज लेकून स्वतंत्र करीत आसा. Jesus free us from all the bondages, all the burden, all the darkness, all the sadness, all the loneliness. And He is calling each and every one, every day, every moment, and all the circumstances. जेजू आमकां आपयता, आमकां स्वतंत्र करूंक आपयता. Matthew chapter 11 verse 28. मातेवाची शुभवर्तमान 11वा आवेसूर वडी 28. जिकून ओड हो जेंच्या भारा खाला आसात, जिकून ओड हो जेंच्या भारा खाला आसात ती म्हजी शिंयात, ती म्हजी शिंयात. हांव तुमकां शांती समाधान करतलो. हांव तुमकां शांती समाधान करतलो. भावानो आनी भयणो, जांच्या जिवितांत सगळ्या प्रश्नांचो भार,
जांच्या जिवितान सगळ्या पिडेचो भार, जांच्या जिवितान चारूय वाटांनी काळोख आनी काळोख, जांच्या जिवितान पातोक भितर सरला आनी पातकान बांदून दवरल्यान ती कशी स्वतंत्र जावं येता. जेजू आमचो सगळो भार आपणाचेर घेता आनीक आमकां स्वतंत्र करता. जी भाव आनी भयणी हे वेळार आपलो भार, आपले सांकड्यो, आपले आटे बेटे जेजूक दितात, तांकां जेजू स्वतंत्र करता. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावांनो आनी भयणो, सान आनी मून, सूर्य आनी चंद्रीम हांची खबर घडये तुमी आयकली आसतली. चंद्रिमाक आपलो उजवाड ना, चंद्रिमाक आपलो उजवाड ना. ही डजंट हॅव हिज ओन लायट. ताका आपलो उजवाड ना जाल्यार हो चंद्रीम रातचो उजवाड दिता. हो चंद्रीम रातचो काळोखान चलतल्या उजवाड दिता. हो उजवाड खंयसरलो, खंय तान येता उजवाड? हो उजवाड चंद्रिमाक सुर्या कडल्यान येता. हो उजवाड चंद्रिमाक सुर्या कडल्यान येता. आनी सुर्या कडल्यान चंद्रिमाक तो उजवाड येना जाल्यार चंद्रीम काळोखान पळसुडूंक शकना. जेन्ना सुर्या बंद पडटलो तेन्ना चंद्रिमाचोय बी उजवाड बंद जातलो. भावा आनी भयणी, आमच्या जिवितान काळोखाची, अस्कोताची ल्हारां आमी एका सुर्याक पळोवंक फावो. तो सुर्या हो जेजू क्रिस्त. हो सुर्या जेजू क्रिस्त आमचो सुर्या. आनी ताचेर जेन्ना आमी काळोखान आसतना नदर मारता तेन्ना आमच्या जिवितान उजवाड येता. आमच्या जिवितान आमी हारल्या अशें दिसता. वी आर लुजर, वी आर गूड फॉर नथींग अशे वेळार ताची नदर मारतल्यांक जैत मेळटा. तांच्या जिवितान जी सगळींच पडल्यांत तांच्यान उठोवंक जायना अशी परिस्थिती येता तेन्ना जेजूची नदर मारतली मनशां पळसळटात. भावणो, देवाचें उतर काय बरें तें. बुक ऑफ Psalm 34 verse 5. स्तोत्रांचें पुस्तक 30:4 ओळी 5 कितें म्हणटा तें चित दिवन आयकात भावणो. कोडे तुमी तुमच्या जिवितान पडलेले आसा, तुमी कोडे तुमच्या जिवितान सांडलेले आसा, देवाचें उतर चित दिवन आयकुया. ताचेर दोळे लावून रावात, ताचेर दोळे लावून रावात. तेन्ना तुमी संतोशान मुरगडटल्यात, तेन्ना तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. तकलीक पोंदाक घालून तुमकां कधीच पडचें ना. तकलीक पोंदाक घालून तुमकां कधीच पडचें ना. दळिल्ल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. वर्स 7. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तल्यांक, सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तल्यांक ताचो दूत वेडो घालून आसा. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तल्यांक ताचो दूत वेडो घालून आसा. चाकून घेयात आनी पळयात
सर्वेस्पोट कितलो मोवाळ गोड. चाकून घेयात आनी पडयात सर्वेस्पोट कितलो मोवाळ गोड. देखून भावा आनी भयणी, देवाक चाकून पळय, देवाचो अनुभव घेवन पळय, देवा बरोबर जिवन पळय आनी देव कोण तो तूं वळखूंक पावतलोय. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Book of Isaiah chapter 6 verse 5. इसायास पुरावद्यान देवाक चाकलो, देवाक चाकलो आनी देवाक चाकल्या उपरांत इसायासाक कळ्ळें देव कितलो पवित्र तो, देव कितलो पदवेदार तो, देव पवित्रांत कितलो पवित्र आनी कितलो मोहिमेबून देव तो. आनी देखून तो म्हणटा पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोट तूं. आनी तो देवाक सांगता देवा तुका पळोवंक, तुजे बरोबर रावूंक, तुका बुजूंक म्हाका परतें न्हय. हांव मेळ्या ओठांचो आनी मेळ्या मनशां मदीं जियेता तो मनीस हांव. आनी देव ताका ताका देवतांक धाडून उज्याचो कोर्सो लायता आनी ताका पवित्र करता. भावा आनी भयणी, तूं जितलो देवाक लागीं रावताय तितलो देव कोण, देवाची पदवी तूं वळखूंक पावताय. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. बाबा आनी भयणी, जिवितान केदी व्हडलें पातो घेवंक तूं हाल्लोलो न्हय. तूं जैत येवन देवाक पळय, पूण पातकाचो गुलाम जावन रावनाकाय, पातकाचो गुलाम जावन रावनाकाय. पातकाचो गुलाम जावन रावता ताका पातोक बांदून दवरता. पातकाचो गुलाम जावन रावशी पातोक तुका बांदून दवरता. बघ न्हू, अशें सांगतात आफ्रिकाच्या देशांनी एक एक म्हत्वाची मंकीज आसात, प्रेशस मंकी, बऱ्यांतले बरें माकड. ते माकडांक धरप म्हळ्यार तेतून खंय व्हडलें कितें तरी आसा. ते माकडांक खंय सोंपेपणी धरूंक जायनात आनी ते धरूंक खंय मेळनात. पूण तांकां कशें धरतात? बघणू, नाल्ल घेतात थंय आनी नाल्लाक बुराक कोत्तात आनी तातूंत माकडाचो हात वच सारको खंय बुराक कोत्तात. मागीर हे नाल्लाक बुराक करून ताका एक दोरी काडटात आनी ती झाडाक बांदून दवरतात. मागीर हे माकडांचो घोस थंय, हे माकडांचो घोस ह्या नाल्लां भितर आसलो कातरेचो खावपाची हो तांचो घोस. म्हणटकूच माकड कितें करता खंय, तो माकड येता आनी तो नाल्ल कातली पळय भितर आसा ती काडूंक आपलो आख्खो हात घालता. आनी हात घातले उपरांत ताचो हात पयलो असो भितर वेता. मागीर हातान कातली दवरल्या उपरांत ताचो हात मोठो जाता आनी मागीर तो हात खंय भायर येना. हो हात भायर येना, हो हात भायर येना म्हूण हो माकड ह्या हातान आसली कातली पळय ताणें सोडली, हात बारीक जातलो. पूण जेन्ना हो हात मोठो जाता ती कातली कसो सोडूंक तयार ना, कातली सोडूंक तयार ना. आनी मागीर तो सोडूंक तयार ना देखून मागीर मनीस येतात आनीक ते माकडाक खंय दवरतात. पातोय बी मनशाच्या जिवितान अशेंच कितें करता. पातोक मनशाक एक आस घेवन येता. पातोक मनशाक एक बरें अशें म्हूण घेवन येता.
is something good, something worthy to do it. आमचे जायते तरणाट्यांनी तूं रातांनी बरी सिगरेट धरप, वाव, स्मार्ट गाय. ड्रग्स घेवप, पॉश गाय. सगळे मोलपणां करप, ही इज हँडसम गाय. अशें आमच्या तरणाट्यांक दिसता. आनी थोडे चेडवांकूय बी अशेंच दिसता. लफरपणां करप म्हणल्यार आमी बरी. आनी अशीं हे पातोग मनशाच्या जिवितांत भितर सरता आनी अशें मनशाक धरून दवरता आनी पातकाचो गुलाम करता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Book of Isaiah chapter 53 verse 4. I will save you. हांवूच तुमकां स्वतंत्र करतलो. हांवूच तुमकां सोडवून दिवंक येतलो आनी सगळ्या वायटांतली हांव तुमकां सुटका दितलो. भावान आनी भयणो, हें इसायास प्रवाद्यान कितल्या वर्सां फाटीं सांगून दवरलें तें पूर्ण जालें. जेजूचें मिसांव पातक्यांक बोगसणें. जेजूचें मिसांव जांकां संवसारान, देंवचारान, पातकान, वायटान बांदून दवरल्यात तांकां सोडवून दिवचें. जशें लुकाची शुभवर्तमान लूक चॅप्टर 14 verse 16 to 22 हांगासर मेळटा. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक ताणें म्हाका अभिशीत केला. बाबा आनी भयणी, तुज्या जिवितान देवाचो आत्मो मानून घे. देवाच्या पुताची उतरां आयकून घे आनी जेजू तुजी सोडून करता. जेजू तुज्या घराक सोडून हाडटा आनी देव तूं तुज्या घराक सोडून हाडटा. देव तुज्या काळोखांत तुका उजवाड दिता. देव तुज्या वस्कोतायेन बोर जाता. तुका कोण गुलाम करून दवरूंक शकता. John chapter 8 verse 36. If Son set you free, you are free indeed. मनशाचो पूत, देवाचो पूत तुका स्वतंत्र करता जाल्यार तूं स्वतंत्र जातलो. देवाचो पूत तुका स्वतंत्र करता जाल्यार तूं स्वतंत्र जातलो. बाबूनो, केन्ना तुमी पयला जाल्यार नका हांव. थोड्यांक कांय कारण लागून बोणखणीन घालतात. बोणखणीन वेता आसतना दूख भोगता. सगळे दुखेस जातात. पूण मागीर तांकां घोडे ते निरपराधी म्हूण कळटूच वा तांकां बेल मेळटूच तांकां भायर सोडटात. तेन्ना हांव नको तुमी पयला जाल्यार सगळे ताचे हीश मीश सगळे एकठांय जातात. कोण पेडे वांटतात, कोण फुगोटी मारतात, कोण तांच्या घुमटेक हार घालतात, कोण तांकां फुलांचो तुरो दितात आनी खुशाल जावन भायर सरता. बाबडनो, स्वतंत्र म्हळ्यार पातकाची तुज्या पयस रावप म्हळ्यार एक व्हडली खुशालकाय. पातकाचे पयस रावून देवाक लागीं सरप एक व्हडली खुशालकाय. हें देवाचें उतर सांगता. Book of Psalm 16 verse 11. Thy presence, there's a fullness of joy. तुझें आजीरपण, तुजी स्वतंत्रताय म्हणल्यार म्हजी खुशालकाय. देव तुज्या जिवितान हाजीर आसप म्हणल्यार एक व्हडली खुशालकाय. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावान आनी भयणो, सगळ्यांच्या जिवितान
ही पातकाची ताळणी आसा. सगळ्यांच्या जिवितान कितें तरी पातकाची सावळी आसा. जायते जाणां ट्राय करतात, जायते जाणां ताची जुयत व्हरूंक ट्राय करता, पूण जुयत मेळना, जुयत मेळना आनी जुयत मेळचें ना. जो पर्यंत देव तुका मेळना, जो पर्यंत देवाचो आत्मा तुका मेळना, जो पर्यंत देवाक लागशिल्ल्यान तूं अणभवून ताची सोडवण आपणायना, तो पर्यंत ही सुटका आमकां मेळना. हें भगवंत पावलूच्या जिवितान दिसलें. भगवंत पावलू हाची घोवाय दिता. आनी ही खबर भगवंत पावलू रोमकारां बरोवन सांगता. रोमन चॅप्टर 7 verse 23. म्हाका सजमना म्हजे भितर एक पदवी आसा म्हूण. म्हजे भितर एक पातकाची गुलामपणाची एक काळोखाची पदवी आसा. आनी ही पदवी म्हाका हेमकोणाचे वाटेर व्हरता, म्हाका मरणाची वाट दाखयता. ती पदवेची जुयत व्हरूंक देवाची शक्ती, देवाची बळ, देवाची उदर आमच्या पावलांक उजवाड जाता. आनी तुज्या काळोखाच्या पावलांनी तुज्या एकसूरपणान देवाची उदर शक्ती आनी बळ जावन तुका मार्गदर्शन दाखयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावांनो भयणो, सुर्या तोरना हे सुर्यावन आनीक उदीक उजवाड संवसाराक दितलो आनीक वचना. हो सुर्याचो उजवाड मनशांक एकदम गरजेचो. हो सुर्याचो उजवाड जर मनशांक गरजेचो जाल्यार देवाचो उजवाड ताचेवन अदीक आनी अदीक आनी अदीक गरजेचो. सगळ्या मनशांक उजवाड दितलो उजवाड जेजू क्रिस्त. सगळ्या काळोखान आसल्या मनशांक उजवाड दितलो जेजू क्रिस्त. जोहाचें शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 1 verse 4. सगळ्या मनशांक उजवाड दितलो हो उजवाडांतलो उजवाड. This is the light of the world and this enlighten every human beings and their life. हे देवाची उजवाडाची एक पोंटी, सगळ्या मनशांक उजवाड दितली पोंटी. देखून भावा भयणी, देवाच्या उजवाडान चल, देवाच्या उजवाडान चल आनी तूं काळोखान सांडचो ना. कसल्या खोंड्यान, कसले बीन अशे काळोखाच्या रातीन तूं केन्नाच सांडचो ना, कित्याक देव तुजो उजवाड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. एक सागीक तरणाटो विचारूंक लागलो, फादर, पातक कशी येता मनशाच्या जिवितान? पातक कशी निर्माण जाता? हाव द sin take birth in our life. पातक कशी येता? पातक कशें येता ताची बारकायेन खबर आमकां मेळटा. जेम्स चॅप्टर 1 verse 15. हें देवाचें उतर सांगता. तुजे भितर आवडे तयार जातात. यू हॅव डिझायर्स, यू हॅव सम थॉट्स. तुजे भितर एक आवडे, एक अंतरेक कसले वायटाचे, गुलामपणाचे, काळोखाची चिंतना, वायटाची चिंतना आनी ही तयार जातात. आनी अशीं ही चिंतना तयार जाल्या उपरांत मुखार ही चिंतना तुज्या जिवितान तूं साकार करूंक सोदताय. वायटाची चिंतना वायट करपाची, बऱ्याची चिंतना बरें करपाची. बरें करता तेन्ना तुका आनी दुसऱ्याक जिवीत मेळटा. बरें करता तेन्ना तुका आनी दुसऱ्याक सोडून मेळटा. पूण ही वायट चिंतना जिवितान वायट करूंक तुका आनी दुसऱ्याची मरण हाडटा
आनी आमकां गुलाम करून दवरता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून भावा आनी भयणी, बगोर बगोर तूं जेता आसतना चिंतना येवं न्ही आनी चिंतना वचूं दी. चिंतना येवं न्ही आनी चिंतना वचूं दी. Let the thoughts, let the desire come and let them go. Don't entertain your sinful desire and thoughts. वायटाची काळोखाचे विचार येवं न्ही आनी तांकां वचूं न्ही. तांकां घेवन तूं जिवं नाकाय. तांचे बरोबर तूं भोग वो प्लेजर घेनाकाय. भावा आनी भयणी, कसलेय पातकान तूं पडूं, तुका संतताय दिवंक देव सदांच तुजे बरोबर आसा. जेजू हो क्रिस्त व्हरता आसतना 3 पावटी पडलो म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. कोणी कितले पावटी पडलो नकां. तूं तुज्या जिविताची पावलां मारता आसतना एक शिक्षक कसो, एक टिचर कसो, एक स्टुडंट कशें, एक म्युजिशियन कसो, एक आदोगाद कसो, एक बापूय कसो, एक पूत कशी, एक धूव कशी, कितले पावटी पडटली हातून दुबाव ना. पूण जितले पावटी पडटा तेन्ना उठूंक तुजो सुरवंडार तुजे बरोबर आसा. जितले पावटी तूं पडटा, जितले पावटी हो संवसार तुका बांदून दवरता, तितले पावटी सुटका दिवंक देव तुजे बरोबर आसा अशें तांचें पुस्तक सांगता. बूक ऑफ साम 35:3. स्तोत्रांचें पुस्तक 30:5 हांवेसूर 3. हांव तुजो सुरवंडार, तुका सोडून दिवंक तुजे बरोबर आसा. हांव तुजो सुरवंडार, तुका सोडून दिवंक सदां तुजे बरोबर आसा. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावा भयणी, पातकाक लागून, काळोखाक लागून तुजे हात मोडवे जाल्यात, तुजे पांय तोकल्यात, भियेनाका. सर्वेस्पराचे हात सदांच तुजे खातीर बोलवंद आनी सक्तीवंत आसात. देवाची पदवी आनी महिमा तुझ्या चित्तावन उदीक वरती. बुक ऑफ Psalm 63:2. तुझी पदवी आनी महिमा केदी वरती.
तुझ्या जिवितान घडी तुका दिसत तुजें पातळ गोड म्हूण तुजें पातळ गोड अशें तुका दिसत भावा आनी भयणी तुजें पातळ गोड न्हय देवाची पदवी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ओड Act of Apostles chapter 2 verse 38 दोरमंदाचो इतिहास chapter 2 verse 38 जेजूच्या नांवान पातकाची बोगसणी आनी पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां मेळटा There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. जेजूच्या नांवान सगळी पदवी आनी मोहिमा जेजूच्या नांवान सगळी पदवी आनी मोहिमा जेजूच्या नांवान सगळी पदवी आनी मोहिमा सुटका म्हाका दी सुटका म्हाका दी सुटका म्हाका दी बाबा भयणी इश्टा इश्टिनी देव तुका सुटका दिता कसल्या पातकान कसले उस्कुतायेन कसल्या काळोखांत तूं आसूं कसल्या खोणांत तूं आसूं कसल्या देंवचारान संवसारान बांदून दवरल्या पदवीन तूं आसूं देवाची पदवी देवाची सुक्ती देवाची बोळ देवाची पदवीची कोणेच आमी ताव करूंक जायना दानियल प्रवाद्याक हे धोलीन घातलो ह्या शिवानी दानियेलाक खावून दानियेलाचे हाडांचे कुडके चुरो करून ताका खावचो म्हूण हे धोलीन घातलो दानियल प्रवादीचें पुस्तक Daniel chapter 6 verse 27 दानियेलाक ह्या कुडनाटकायेन बोलवल्या मनशांनी ताची नाटकाय करून ताची हाडांची पूड करचे खातीर आनी ती हाडांची पूड लेखून मेळची न्हय पूण ते शिवानी ती चाबून ताका नाश करचे खातीर दानियल प्रवाद्याक हे धोलीन घातलो
पूण ह्या शिवाची तोंडां देवान बंद केली आनीक दानियेलाक कोणाकूच हात लावूंक जालें ना. आयत्या संवसारान वायट मनशांनी तुका घोडी बांदून दवरला. कोणाक सुक्ती ना. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या रोगतान, जेजूच्या गायांनी, जेजूचे पदवेन हो देव तुका सुटका दिता. हो देव तुझें तारण करता. स्वत मानून घे. विश्वास दूर, बाबात दूर. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. जेजूच्या नावान सगळी पदवी आनी महिमा. जेजूच्या नावान सगळी पदवी आनी महिमा. सुटका म्हाका दी, सुटका म्हाका दी, सुटका म्हाका दी. जेजूच्या नावान सगळी पदवी आनी महिमा. जेजूच्या नावान सगळी पदवी आनी महिमा. सुटका म्हाका दी, सुटका म्हाका दी, सुटका म्हाका दी, सुटका म्हाका दी. जेजूच्या नांवान तुझ्या घराक सुटका. जेजूच्या नांवान तुझ्या पिढेंतली तुका सुटका. जेजूच्या नांवान तुझ्या पातकांतली तुका सुटका. जेजूच्या नांवान तूं मागूंक सोदताय तें तुका देव दिता. Act of Apostles chapter 3 verse 6. एका भिकाऱ्यान पावलो लागीं भीक मागली. कितें आपणाक मेळटलें आनी दिसपट्टो एक राज आपूण जोडटलो म्हूण पावलो लागीं ताका दिवंक कांयच नासलें. पावलो लागीं ताका दिवंक कांयच नासलें. पूण एक सर्गीची व्हडली गिरेस्तकाय ताचे लागीं आसली. देखून पावलून आशेन लालून ताचे लागीं भीक मागतल्या भिकाऱ्यांक म्हणे, आमचे लागीं तुका दिवंक भांगार रुपये ना. आमचे लागीं तुका दिवंक भांगार रुपये ना. पूण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ आनी चलूंक लाग. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ
आनी चलूंक लाग. तो चलूंक लागलो. तोच देव तुका वेळार उठयता. तोच देव तुका वेळार आशिर्वादान भरता. तोच देव तुज्या वस्कोतायेन आपलें बोळ जावन तुका आशिर्वाद दिता. हे वेळार तेमी घाल. तुज्या कुटुंबा सांगाताक तेमी घाल. तूं जंय आसा तूं एकटो आसा जाल्यार तेमी घाल. आनी तो जेजू तुका आपले पदवीन आनी सोबतीन भोगता. There is power in the name of Jesus. जेजूच्या नावा सगळी पदवी आणि मोहिमा